गोंयांत दुसरे खेपे शिगमोत्सव सर्तीत वांटो घेवपा खातीर वेरे गांवचे तरणाटे नेटान तयारी करतात। निमण्या चित्रकलेच्या कामा खातीर ते व्यस्त आसात। ह्या कामां खातीर तांची उमेद दिसून आयली। पळयात तांचे तयारीचे कांय खीण। पेंटिंग तुम्हीच करता ही? तुम्हीच करता भुरगे सगळे घराचे? सगळे वेरेचे भुरगे सगळे सांगल्ले भुरगे पोळांचे सगळ्यांनी मेळून देखावो केल्लो आसा। वरां वरावता देखावो केल्लो आसा। तो वरावता ती पृथ्वी आनी विष्णू त्या सर्पाचेर न्हिदलेलो आसतलो। तो 15% काम बाकी उरला ते फाल्यां म्हटल्यार ते कंप्लीट जाता। कितले दीस जाले तुम्ही आता हे काम करता? हे भुरगे आतां 1.5 म्हयने जाले जवळ जवळ रातचे येवन कामाचे येवन सदांच रातचे काम करता। कितले वर्स 2 जायसर काम करता। आता कितले वर्स जाले तुम्ही हे करतात? हे आमचे दुसरे वर्स। पयल्या वर्सा आमी रावण युद्ध केल्लें आनी आमकां थर्ड केल्लो रावण युद्ध। ताका आमकां कॉन्सोलेशन प्रायज पणजे म्हापसा तशेंच पेडण्यां आनी 3-4 कडेन अशें आमकां प्रायजां मेळिल्लीं आसा। पूण आमी एकाच ट्रॉलीचेर केल्लो पूण आमी ते 3 ट्रॉली यूज करून मातसो वाडयला। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर।